Overfishing has plagued the state for many years now, and local fishermen have time and again taken up the issue with the government. However, it seems that even after so many complaints, the government has failed to address the issue, as once again fishermen have come out to express their woes over pole trawling and speed fishing. There are laws to control fishing in the state, but Goindo Rampongkarato Ekvot convener Agnello Rodriguez alleges that bull trawling and speed fishing is still rampant. Two boats were also recently seized for flouting the laws. Rodriguez said that the fishermen come in from other states to fish in Goan waters and leave no catch for Goan fishermen. The government takes no action against these boats but are quick to charge local fishermen. Rodriguez also questioned the government's reason for not taking action against those illegally fishing in Goan waters and warns that if the boats that have been seized are released, then the government would be held accountable for any untoward action on the high sea. Listen. Illegal fishing chalte amchi goinchi botinu dusre state cho Karnataka cho Malpe cho yo bull trawling स्पीड फिशिंग करून आमच्या गोंयच्या नुस्त्या सगळें काबार वताय. आज आमी गोंयकार ट्रेडिशनल फिशरमॅन जेन्ना इतल्या त्रासां हांय गोंयान नुस्त्या ना जायन आनी थोडे बोर आमकां मेळटा तेय आमकां हें आतां काबार करून आमकां सारके उपाशे मारपाचे आहा. आज जाय ते आमी सरकाराक बोब मारली, सरकाराक सांगलें, सरकाराक मेमोरांडम धाडलें, फिशरी मिनिस्टराक कळयलें, फिशरी डायरेक्टराक कळयलें, आयज तेजी एक्शन जायना. आयज आमच्या गोंयच्या ट्रेडिशनल फिशरमॅन धाकटी जाळां घेवन तर फिशींग रिवरान तर फिशींग केलें जायत, इलिगल फिशींग कोताय म्हूण फिशरी बोट येवन रोखडीच धरून व्हरोन धोक्या बांदता. आमी इतलें इनफॉर्म केलें, फिशरी इनफॉर्म केलें, फिशरी मिनिस्टराक इनफॉर्म केलें, चीफ मिनिस्टराक इनफॉर्म केलें, आनी कितलीशीं वर्सां जालीं आमी बोवाळ मारीत आहाय, पूण आमचें सगळें कानबुऱ्या घालून गोंयचो सरकार, गोंयचे फिशरी डिपार्टमेंट, गोंयचो फिशरी मिनिस्टर दळान दापून ओग बरो सुस न्हिदला. जेन्ना फिशरी मिनिस्टर, फिशरी डायरेक्टर आनी फिशरी आमचो चीफ मिनिस्टर हितून कितें जर भेदी आहाय, कित्याक बोटी दवरल्यो जाल्यार त्यो आमकां कुडय नासतना ते आपलें आपलें सेटींग करून कर्नाटका सरकाराक वचून उलोवन ते बोटे सोडटात. धोक्यां बांदलो हाय त्योय तर तेणी सोडल्यो कायद्या प्रमाणे तर ताका शिक्षा नासतना, जाल्यार आमी अशें फुडें कितें तर केलें आनी कितें तर वायट घडोवन येयलें, दोऱ्यान तर कितें वायट जालें जाल्यार हेची जबाबदारी गोंयचो सरकार, गोंयचो चीफ मिनिस्टर, गोंयचे फिशींग डिपार्टमेंट येता. Rodriguez also accused the current dispensation for leaving local fishermen worse for wear after bringing changes to the petrol subsidy scheme. Petrol subsidy metali aiti teni sarkaran kadun gen ekuch family ekuch subsidy mun taraili ani ti idalar 50 te 30 kisan 4000 keli aj petrol marok jala 100 रुपया होती पेट्रोला रेट वाडल्या आनी आमी पेट्रोल घालून तर फिशिंगाक गेले जाल्यार आमगे पेट्रोला पयशे येनाय आनी हे पयशे आमकां फिशींग जायना आनी पेट्रोला पयशे पासून मेळनाय तें कारण जावन आसा ह्यो मालपेच्यो बोट्यो. अकॉर्डिंग टू गव्हर्नमेंट गायडलायन्स ओनली 250 cc इंजन बोट्स आर अलाउड आउट टू सी, बट दीज बोट्स आर कमिंग इन विथ मच हायर पावर्ड बोट्स एंड क्लियरिंग फिशिंग ग्राउंड्स दैट अदरवाइज वुड हैव प्रोवाइडेड स्टॉक फॉर 1 year विद इन 2 months, says one of the local fishermen present. आमचे गोंयांत गोवर्मेंटाचे परमिशन आसा हाली 250 यूज करची म्हूण इंजीन, पूण ह्यो मलपी बोट्यो 750 हॉर्स पावर इंजीन कोण नुस्त्याचो पावर ते इंजिना फुड्यान पावना आनी तें सगलें नुस्तें तेंगेले झाडां भितर वयता. अशें करून आमी वोरसभर नुस्तें मारता आसलो तें ते हाली 2 म्हयन्या भितर काबार कोत्ताय आनी आमगेले दिसपोडो ते आमी कितें मेळपा आसलो तें काबार जाता आमगे वरसभर. हिरू महाले फॉर गोवा 365 फ्रॉम वास्को.